आयच्यान कॅज्यू फेस्टिवल चालू जाता त्या बद्दल सांगात. कॅज्यू फेस्टिवल कितें ते फाटल्या दिसांनी 4 दिसांक ते तमाशा केलो, बोर्ड बीड लायलो बिलो, कॅज्यू फेस्टिवल केले, सिंदूर प्रोग्राम चवथ्यान जावंक लागले, ते काडलेशे केले दाखोवपाचे. ते बील मात्र मारपाचे ते मारता. कोठ्यांनी पयसो अशे काजू फेस्टिवलाक मोडटा. कित्याक कसले गरजे काजीची झाडां इतली मारून काबार केली आसा. केन्ना एक दीस दिसले की 50 झाडां व्हरोन ते काजूची झाडां जंयसर जळोन गेल्या, तांकां दिवया, ते शेतकार त्या काजूकाराक दिवया. तेजी झाडां मेल्या, ल्हानाचे व्हड करूंक ताका कितलो त्रास जाला. पयलीं ताणें उदक व्हरोन मातशें शिंपलां आसतलें ल्हानाचो व्हड जावपाक. मागीर हळू झाड जशें वाडूंक लागलें ताका उदकाची गरज ना. पण मागीर आसात न्हू इतली मेहनत करून तेजी झाडां अख्खी 50 लाखाचो नुकसान, 40 लाखाचें नुकसान अशें म्हणून पेपरार येत आसा. जंगल अख्खे जळोवन काबार केल्लें आसा. अशीं जाणां झाडां काबार जाता. हे फेस्टिवल करून कितें करोडांनी पावचो तुमकां जाय तशें ओडपाक आनी आजयेचो बोटवो तुमकां मेळोंक जाय म्हणून ही सगळीं नाटकां करता. ही सगळी नाटकां कित्याक खरें कपासतात आसा जाल्यार ते शेतकारांक जेंचे काजी जळयली आसा त्यांच्या जाग्यार आतां तुमकां खबर आहा वाळपय कितले दीस म्हयनो 1.5 म्हयनो काजी अख्ख्योच रानांनी लावलेल्यो झाडां सगळी काबार केले. ताकाच लागून ती जनावरां हांगा येवंक लागली. थंय कितें तरी बरें करा मरे. फेस्टिवल करचेच आसले आनी कित्याक हो बेश्टो कारण नासतना गोंयांत खरें म्हणलें जाल्यार काजूचे फेस्टिवल केन्ना जायनासलेले. आतां हे तमाशे करतात आनी काय ना, फक्त हो तमाशो. खरें म्हणून जाल्यार न्ही जे शेतकार म्हणजे काजीकारांक जे नुकसान जालां तांकां पयशे दिवपाची गरज आसा. तेंचो पंचनामा करतात आनी तेंचो तलाटी रिपोर्ट मारता आनी तांकां मेळटा कितले तेंचे अशी 50 लाखाचो हिशोब आसता. 4 लाख, 4,000, 5,000 हे तांकां पयशे. म्हणजे ल्हानाचें व्हड करपाक दुख्ख लागोंक ना. एखाद्या भुरग्याक ल्हानाचो व्हड केलो आनी सडनली तो 20-25 वर्साचो जाल्या उपरांत मेलो म्हणजे तो जेन्ना जोडपाचो जाता तेन्ना मेलो जाल्यार मागीर फायदो कितें आवय बापायक फायदो कितें. तशें ते रानांतले आसा ते पयलीं पळोवपाक जाय. हे फेस्टिवलाचे पयशे काडटा. खरें जाल्यार व्हडले होलसेलवाले आहा तेंचे कडेन पयशे काडून तांकां प्रोग्राम हो करपाक लावंक जाय, तांकां करूंक लावंक जाय आनी तांकां हाडून हजरांनी तांकां झाडां दिवपाक जाय. तांकां व्हरोन थंय रानांनी तांकां झाडां पावोवपाक जाय. तेंची बंदोबस्त करपाक जाय. ते करिना. फेस्टिवल करता आपल्या पोटाक आपल्या बॅगाक. मॅडम आमी पळयता की गोंयांत बिनबादल बरसात केन्नाय खंयच्याय म्हयन्यान दोन पावस पडटा. पूण पीक अशें कशें जातालें जेन्ना हे पावस केन्नाय पडटाले? कितें सांगता पावस केन्नाय पडटा. पोल्युशन दुसरे आमची झाडां उरूंक ना. जे जावपाक जाय तें जायना. दुशीत हवा असल्या कारणान कितें तरी जाल्या कारणान वादळाची कितें जाल्यार केन्नाय पावस पडटा केन्नाय कितें. हेचो अर्थ आमी शेतकऱ्यांक जावं ह्या रानांतल्या काजीकारांक त्रास करपाचो ना. सरकाराचें काम आसता की आमी सगळ्यांक वांगडा घेवन कशें करपाचें. तडफडकारा पळयला रमेश आमचो जबाब लोकांक गांवांनी भोंवून कोणाचें घर मोडल्या भिंत क्रॅक जाला जाल्यार ती घरां बांदून दिवपाची कामां तो करता. म्हाका सांग ताका एकट्याकूच हे पयशे मेळटा? बाकीच्या सगळ्यांचे आनी विश्वजीत राणे 4-5 घरां तेणेय बांदून दिल्या ना न्हू. आतां प्रमोद बाब आमचो कितें करता पयर कितें फावंडेशन मारून गेलें. अरे तशेंच ते रानांतले काजीकारांक कितें तरी करून दिया. कितें तरी लोकांक बेनिफीट मेळटा तें करपाक जाय. तें जर तुमी करिना जाल्यार फायदो कितें. थँक्यू मॅडम. तेपणान आमी पळयलें काजीक न्ही एका घोंसाक इतली फोकां लागताली आनी काजीक जेन्ना फुलां येताली वेगळोच वास येतालो आनी बरें दिसतालें. आतां एक कास तशी जाल्ली दिसता म्हणजे त्या काजीक पोल्युशन जाल्या कारणान ते काजींची सगळी विलेवाट लागल्या. दुकानान बाजारांनी बी पळयल्या डुप्लिकेट काजी येवंक लागली. पिठाची काजी करून विकपाक लागले. तें पळयलां तें सगळें पळोवया. कशा रितीनी त्या काजकारांक नुकसान जाता तें पळोवपाक जाय. तांकां खरें म्हणलें जाल्यार हेलिकॉप्टरान त्या काजींचें सगळें उदक वखद मारूंक जाय. कशें बेनिफीट जातलें काजीचें उत्पन्न वाडटलें कशें तें पळोवपाक जाय. हाडलें हांगासर शो मारलो 4 पयशे न्हू हजरांनी आपल्याक फायदो आसा तशें तें हें करप आनी त्रास करून घेवप. फेस्टिवल नाका म्हणून पयलीं केलो परत आहा तसो फेस्टिवल घालता सगळे पोन्ने वापरप पुस्तक आनी नव्याची बिलां मारप आनी झेत मारप की फेस्टिवल करता म्हणून. कित्याक जाय हो फेस्टिवल?
कित्याक जाय काय म्हणटा फेस्टिवल, तेज्या परस लोकांक कितें फायदो जाय तें पळोवपाक जाय, लोकांक कितें बेनिफीट मेळटा तें पळोवपाक जाय. काज कशी आज ल्हान आसा व्हडली कशी जाता, कितें तांकां काजी लोकांनी काजकारांक कशें दिवपाचें, फ्री दिवपाचें काय तांकां पयशे दिवपाचे, तांकां वखदां दिवपाची, घालपाची, ते झाडांक मारपाचे करपाचे, ते काजकारांची वेवस्था करा. अशें शो मारून तुमची बिलां वाडोवन तुमची पोडगी वाडोवन आज्जेचो बटवो तयार करपाची कामां तुमी करतात आनी काय करिना. काजूचे हे असले देखावे दाखोवचे परस काजी जळटा कशी, तेंची फुलां कित्याक येयना सारकी, हें सगळें पळोवपाचें गरजेचें आसा. काजू झाडांक बी कशें येवचें, हें उत्पन्न कशें वाडोवचें, हें खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान पळोवपाची गरज आसा. हे अशें फेस्टिवल करून कांय मेळपाचें ना त्या गरिबांक. काजीचो दर कसो वाडोवचो, कशा रितीनी ते लोक काम करतात तुमकां खबर आहा. आतां येयल्या तांदळाचे काजी, त्या लोकांक कितें मेळटा, अशें बोगस येवन कांय तांकां फायदो ना. खरें म्हणजे जाल्यार रानान भोंवन फकां कशी येता, कमी कशी जाता, कशें तांकां हें जाता तें सगळें पळोवपाची गरज आसा. हें जालो फक्त देखावो. 3 म्हयने पयलीं ती काजी विणटात बाबडी, काजी विणून आपलें सगळें करतात कितें कितें. तेंचें उत्पन्न कशें वाडोवचें, काजीचें उत्पन्न कशें वाडोवचें हें खरें पळोवपाचें गरजेचें आसा.